आज गोमंतक टीव्हीचेर एका प्रोग्रामान गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी एक स्टेटमेंट केलो की 2007 ते 2012 जेन्ना गोंयांत काँग्रेस गव्हर्नमेंट आशिल्ली तेन्ना कांयच कामां जावना, हांच्यांनी कांयच कामां घेवना, डेव्हलपमेंट जावना आनी फक्त जालो तो लूट मार म्हणून. हांव तांकां सांगपाक सोदतां की त्या टायमाचेर जे मुख्यमंत्री आशिल्ले मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत आनी ताजे बरोबर जे 6 कॅबिनेट मिनिस्टर्स आशिल्ले हे सगळे लोक आज तुमच्याच गव्हर्नमेंटान आसा आनी तातूंतले 6 कॅबिनेट मिनिस्टरूय बी आसा. हांव दिगंबर कामतीक रिक्वेस्ट करता एक मडगांवकार म्हणून की तांच्यांनी हाजेर इमिजिएटली क्लॅरिफिकेशन दिवचें, कित्याक मडगांवकार तांकां प्रत्येक वेळार विश्वासान निवडून हाडटाले. ते फाल्यां काँग्रेसीन आसूं नाल्यार बीजेपीन आसूं नाल्यार परत काँग्रेसीन वचूं, तांकां सदांच विश्वासानी लोकांनी निवडून हाडला. हाजेर तांच्यांनी इमिजिएट क्लॅरिफिकेशन दिवचें, नाल्यार हो मडगांवकाराचो इन्सल्ट जातलो. हांव तांचे कडेन इतलेंच मागता की तांच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हाजेर क्लॅरिफाय करचें. थँक्यू.